हॅलो गायज, सो आयज असलो मिनी ब्लॉगाचो डे 3. सो गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. एज युजल हांव उठलो आनी म्हाज्या हातून लागीं केलें, फ्रेश बी जालो आनी डायरेक्ट हांव सिलेक्शन वचपाक भायर सरलो. आयज असलें सिलेक्शनचो काम नासलें आयज, सो फ्रेंडाक घेतलो आनी डायरेक्ट सिलेक्शनाक गेलो. वाटेक गजाली करता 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 ताका लागली भूक, सो तेणी खाल्लें बी बरें आनी हांव डायरेक्ट ग्रावंडार पावलो. सो ग्रावंडार हांव रेडी बी जालो आनी आयज असलो म्हाज्या वांगडा म्हाजो सर. सो सिलेक्शन बी जालें, सो सिलेक्शन लिस्ट आहा तें फाल्यां मारतलें. सो हांव एक फ्रेंड आहलो तेज्या वांगडा वाळपय आयलो. वाळपय शिवम आनी चेतन ऑलरेडी आसले, सो तेंच्यांनी म्हाका घरा व्हेलो. सो तेंच्यांनी म्हाका घरा पावयलो आनी घरा पावोन हांव बरो फ्रेश बी जालो आनी तोंडाक मातशें स्क्रब केलें, कित्याक आयज वता नासलो फूल डे. मागीर न्हिदोन बी हांव सांजचो गेलो जिमान. आयज आहलो चॅस्ट डे. आफ्टर चॅस्ट डे आयज आमी सांजचे वचपाचे आसले नाटकाक. सो रविंद्र भवनान आयज आमी नाटकाक गेले. सो आमचो एक फ्रेंड पार्टिसिपंट आहलो थंय, सो तेणी बेस्ट नाटक केलें आनी मागीर आयले घरा येवन सुशेगाद जेवलो बी आनी न्हिदपाक गेलो. सो आयच्या खातीर इतलेंच गायज.